मॅडम आज सगळे जमले कला अकादमीचेर पोटतिडक दाखोवपाक तुमचें म्हणणें कितें एक कलाकारूच तुमी जेन्ना हांवें एसेंब्लीन आयकलें जेन्ना भर एसेंब्लीन जंय सगळें डॉट टू डॉट रिकॉर्ड जाता थंय आयकलें एकूच उतर चार्ल्स कोरिया कोण तेन्ना म्हाका दिसलें हांवें खंय तरी वचून घालून घेवपाचें की आमच्या ज्या एसेंब्लीन आमी निवडून धाडटा ते अशे दुर्दैवी आनी अशे मनीस आमी निवडून धाडटा जेंकां आनी जर तो पुरुश पद्मभूषण चार्ल्स कोरिया म्हणून कोण खबर ना जाल्यार तांकां ज्या पोजिशनाचेर आयज ते आसा त्या पोजिशनार रावपाचो कांयच अधिकार ना. म्हाजो एकूच उलो आसा हांव काळजांच्यान धन्यवाद म्हणटा की जे आमच्या काळजान सदांच खतखत्तालें आनी विष्णू सुर्या वाघ जर आयज आसलो जाल्यार हें आमकां आयज पळोवपाक मेळचें नासलें. आमकां कितें तरी आयज कलाकारांचें वेगळें वर्तेपण पळोवपाक मेळटलें आसलें पण तें आयज ना. आनी तेचे जे वांगडी आसा आमचे राजदीप बाब मागीर आमचो आमोणकर आनी तेचे इतर जे वांगडी आसा किशोर मांद्रेकर ते आसा आनी ह्या वांगड्यांनी जो फुडाकार घेतला हांकां म्हाजो आख्ख्या गोंयकारांक विष्णू सुर्या वाघाच्या स्मृतीन हांव तांकां उलो घालता की तुमकां जे तुमचे ल्हानशे अशे जे 3000 आनी 2000चे मानधन मेळटा कलाकारांचें ताका लागून ओगी रावो नाकात आनी आमच्या गोंयकारांचो फुडलो जे आमची पिळगी जी आसा जे आमच्या नसान एक आमच्या जे कलाकाराचे एक ब्रीज दडलेले आसा आमचे सेल्स आनी आमचे जे DNA आसा हो कलाकाराचो DNA आसा ह्या फुडल्या पिढी पर्यंत आमी जर पावयतली जाल्यार ते तुमचे जे मानधन तुमकां मेळटा पळय कलाकार म्हणून 2000 आनी 3000 हेका लागून सरकाराक भिवपाची गरज ना. सरकार ते तुमचे कलाकारपण खंयच्यानूच काडूं शकना म्हणून समस्त गोंयकारांक प्रत्येक गांवांनी ज्या गांवांनी म्हाज्या गांवांत गाराणी घालून तुमकां जागयली तांकां तुमकां हांव उलो मारता ह्या भुरग्यांच्या फाटल्यान रावात. जे आमचे राजदीप नायक आसा आमचो आमोणकार बाब आसा किशोर बाब आसा चार्ल्स कोरिया फावंडेशन आसा हे जे पळय भायर सरल्या हेंच्या वांगडा रावात तेंचे हात बळकट करात आनी आमची फुडली पिळगी घडोवपाची जी कलाकारांची पिळगी घडोवपाची आसा आनी ते गोंयकारपण जर राखपाचें आसा आमचें दायज फुडें करपाचें आसा जाल्यार तुमी फुडें सरात. इतकीच म्हाजी तुमकां सगळ्यांक हात जोडून विनंती आसा. हांवूय एक गव्हर्मेंट सर्वंट आनी तेची खास्त हांव खूब भोगतां पण म्हाज्या काळजान म्हाज्या गोंयकारां खातीर कितें आसा हेच्या खातीर हांव सदांच फुडें आसता आनी सरकाराचे अगेन्स्टूय उलयतां. जसो म्हाजो घोव उलयतालो सरकारान आसून सरकाराच्या अगेन्स्ट उलयतालो आनी खऱ्या खातीर उलयतालो सत्यान उबो रावतालो तशेंच हांवूय उबें रावतां आनी तुमच्या फाटल्यान सदांच आसतलें. एकूच विनंती आसा त्या गोंयकारांच्या कलाकारां कडेन ते कलाकारपण मरपाक जायना ते जर फुलतले जाल्यार तुमच्या सगळ्यांची साथ जाय. भियो नाकात फुडें सरात. थँक्यू. मॅडम तुम्ही एक टिचर आणि ज्या प्रमाणे तुम्ही स्कुलांनी सुद्दां एक म्हणजे आऊट पिपल्सान जेन्ना शिकतालो तेन्ना तुमी टिचर आसलेले आनी तुमी आमकां सदांच कलेच्या हितून आमकां सदां मार्गदर्शन जें आतां कला अकादमीचें जें घडटा आनी घडलां तेजेर तुजें म्हणणें कितें? ना जें कितें घडलां तें म्हणजे मिटिंगेक ज्या पद्दतीन सगळ्यांनी उलयलें की कांय गजाली कोर्टान आसा ताजो एविडन्सूय आसा त्यो गजाली आमी कुशीन दवरून आमी एक म्हज्या कोतान तरी आमी सगळ्या कलाकारांनी एक मागपाक जाय की कला अकादमी पयलीं कशी आसताली तशी जिवंत जावपाक. एक म्हणजे म्हाका याद आसा हांवें एक नाटक केल्लें सतीश गावसा बरोबर जंय आमी एकूय मायक वापरूंक नासलो विदावट मायक 900 लोक आसले पण कला अकादमीचें एक्वेस्टीक ज्या पद्दतीचें आसलें सगळें लास्ट सुद्दां लायनीन आयकूंक येतालें पण आयज तें एक्वेस्टीक खंय तरी रिपेर करतना पिड्ड्यार जाला. लायटी सगळ्यो LED लावन दवरल्या म्हणजे एक तूं नाटक वा तियात्र करतना तुका वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीचे लायटी जाय पडटा. सो जी दुर्दशा जाल्या ती म्हज्या कोतान चार्ल्स कोरिया फावंडेशनाची मदत घेवन ते सारकें करूंक जाय. त्याच बरोबर कला अकादमीन वेगळे वेगळे क्लासीस चलताले म्हणजे भरतनाट्यमाचे संगीताचे
आनी पालकां खातीर ती एक खूब बरी गजाल आसा तेंय बी आतां बंद जालां सो ती सुरू जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता म्हणजे बेगोबेग हें जावपाक जाय नाजाल्यार आमचे सगळेच हाल चल्ले म्हणजे पणजीकारांचे सगळ्याच पटेन हाल चल्ले स्मार्ट सिटी म्हणून ती सारकी जाग्यार ना कला अकादमी एक आमकां सगळ्यां खातीर एक कुळारच कशें आसलें तें थंय कांयच चलना सो हें जावपाक जाय आनी बेगोबेग मॅडम कोटी म्हणल्यार 50 कोटी 60 कोटी 70 कोटी आनीक 12 कोटी खरीच गरज आसा इतके कोटींची कला अकादमीक तें खबर ना कारण हांव काय अकावंट्सांतलें मनीस न्ही आनी हांवें तातूंत एक्चुली लक्ष घालूंक ना आनी खरें कितें फट कितें एविडन्स आसत जाल्यार तें कळटलें म्हज्या कोतान सरकारान आपले जे पॉलिसी डिसिजन आसा की कलेच्या बाबतींत तें सारकें पाळपाक जाय थंय अंदाधुंदी करूंक जायना आज जो उलो मारलेलो तेजेर कलाकारांनी कितें म्हणून निर्णय केला आतां FIR लॉन्च करपाची काय रस्त्यार देंवपाचें म्हज्या कोतान रस्त्यार देंवल्या शिवाय कांयच जायना कारण जो पर्यंत तूं नाक दामना तो पर्यंत तोंड उगडना आनी आमकां तेंच करचें पडटा आयुश्यभर हांव तेंच करत आयलां हांव आनी नवीन कितें सांगतलें ओके थँक्यू मॅडम